हॅलो एवरीवन अँड वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. कशें हांवें सगळीं तुमी सजमता सगळीं बरीं आसतलीं. आनी हो ब्लॉग हांवें स्टार्ट केला संडे इवनींग. सो संडे इवनींग आमी न्हू मातशें लेटू भायर सरलोलीं घरा कोसान आनी म्हाका विल्बो म्हणपा लागलो आमी विले पार्ले मार्केटा या म्हूण. हें न्हू मार्केट आहा सामको पार्ला स्टेशन आहा न्हू थिंगा आहा तो. आनी हिंगा आमी जायत पडटाय वेजिटेबल्स घेवपा बिकॉज यू गेट एवरीथींग फ्रेश ओवर हियर. सो हें न्हू विले पार्ले आख्खो मार्केट आहा न्हू जस्ट डावन द स्टेशन. विले पार्ले स्टेशन आहा न्हू थिंगा सकयलू मेळटा सगलें. आनी हिंगा हांव हिंगा न्हू आमकां एक तियात्रा हॉलूय आहा म्हणजे कोंकणी तियात्र बी जाता न्हू थिंगा. सो तियात्रा खबर सांगता न्हू जस्ट रावंड द रायट हँड सायड गेले न्हू थिंगा पावताय. आनी हांव एकूय तियात्र सोडना whenever they come to Bombay. आतां येयलें आमी पार्लासान आनी तुमकां दाखयता हांव कितें कितें हाडलें तें. हें आमगेलें फर्स्ट सिजनल फ्रूट फर्स्ट टायम हाडलाय आमी 2025चें. आनी हें आमगे एलकनागे फेवरेट मुंगेलें बी फेवरेट. आनी ही भाजी ही हाडल्या एक बंच 20 रुपीज. आनी पालक हांवें 2 बंच हाडलाय 20 रुपीज हीच दिली ताणें म्हाका. ही 20 रुपीज मातशें सोय आहा अशी. हें हांवें हाडलां आय थिंक 40 रुपीज. आनी हांव मार्केटां वयता आनी हें हाडनासतना तोर हाडनासतना रावना जाल्यार आनी फायद कितें. आनी न्हू हांव एक्चुली तिंका चिंतून वेनेवर आय गो टू पार्ला न्हू थिंगा वयता हांव चिंतून वयता एक वेजिटेबल हांव कशें करून हाडपा ट्राय करता. तें म्हगे म्हणल्यार फेवरेट ब्रेड फ्रूट. आनी हांव तें हालीं फ्राय करता सद्दां. आनी न्हू हें हांवें 2 हाडलें तोरां कोडये घालपाक जिंजर कॉलीफ्लावर फ्रेंच बीन हाडलें थोडीशी कॉटर. आनी हें आमकां दिसता पळटो हेंय हाडलें. आनी हांवें हाडलें ग्रीन पीस हाडलें थोडे सिजन काबां जावपा येयलें मातशें वखदान मागीर नॅक्स्ट मंथ म्हणल्यार सिजन काबां जातलें. आनी टमॅटोज हाडले आनी इतलें. एक सेकेंड. सो न्हू इतलें आमी आतां घेवन येयलाय. इतलें हांव आतां घेवन येयलां आमी वोसोन येयलाय आतां. आनी आयज बेश्टीन भायर सरलोलीं आनी थिंग गेलें जाल्यार न्हू हांव केन्ना रावंडा पासून गेलें जाल्यार न्हू थिंगसान वेजिटेबल्स हाडटा पार्लासान. कित्याक न्हू थिंगा फ्रेश मेळटाय सामकी वेजिटेबल्स इवनींग गेले जाल्यार. आनी स्पेशली सगळीं फ्रेश आसताय आनी स्पेशली लिफी वेजिटेबल्स न्हू थिंगा बरी आसताय. आनी मातशें सवाय बी मेळटाय अशें करून रातिको बीन गेले जाल्यार. आनी आमी पयलीं म्हळ्यार जायत थोडे वर्स पयलीं एटलिस्ट 5-6 years बॅक 6-7 years बॅकान हांव वयतालीं थिंगा लायक आतां देखून आमी केन्ना केन्ना वयताय रावंडा तेदो हांव घेवन येता. पयलीं आमी आख्खे विकाचें हांव हाडटालें चडशें. केन्ना केन्ना अंधेरी स्टेशन वयता अंधेरी मार्केटां वयतालें केन्ना थिंग वयतालें. आतां आमगे सगलें बोगलें हा म्हाका एवरी डे टेंशन ना. मातशें सकयल गेलें भाजी मेळ्ळी मातशें सकयल गेलें नुस्तें मेळ्ळें. सो आमकां न्हू बॉम्बे मुंबय आमकां एक मातशें बरें की सगलें बोगलें मेळटा. गोंया आसतना कितें जातालें कांय मेळनाहलोलें पयस पयस धांवूं पडटालें राय बीन. सो हांव आतां येयलां आतां आमी मातशें फ्रेश जाताय आनी मागीर जेयतलीं बीन कितें हालां अगेन वर्कींग डे मंडे. आनी हो व्लॉग हांवें स्टार्ट केला संडे इवनिंगसान. सकाळीं हांव आयज मलाड गेलोलें म्हगे एकटें घरचे लागीं थिंग गेलो हांव आयज सकाळीं. आनी हांव थिंग कितू फास्ट वचोन येयलें तें हांव जाणा. फास्ट गेलें फास्ट येयलें बेगीन वचोन येयलें. मिसार बीन हांव काली वचोन येयलो न्ही तेंका वचपा जाय म्हूण तेंगे थिंगा कित्याक न्हू मागीर ट्रॅफीक सुबेज जाता देनपो जाता म्हणल्यार तेका लागून बेगीन भायर सरलोलें हांव आनी एलकन गेल्लीं. आनी आमी थिंगा वचोन येयलें मागीर. आनी आतां हांव मेळटा फाल्यां तुमकां सोमतें मंडे. हाय एवरीवन. आतां न्हू जालो नेक्स्ट डे आतां आयज मंडे. गी बाबा गिव या. आनी आयज एलकना सडनली न्हू सकाळीं उठोत म्हळ्यार सोर आयज तेगे कॉमेट जालें तेगे एक दोड स्टिकी जावपा लागलो. आनी आतां हांवें तेका आतां घरा दवरला. आनी म्हाका मागीर भयणीन सांगिल्लें इल्लेशें कोथमिरी उदक आनी तेगे अशें करून हिंग दोड्याचें भितर म्हूण. आनी सो हांवें तेगे न्हू आतां त्या कोथमिरी उदक तेगे दोड्याचें दवरतलें मातशें हांवें फुगयलें त्या कोथमिरी इल्लीशी. आनी आतां आमकां तेला कांय करूं मेळना. सो हांवें कितें केलें आतां हांवें कटलेट्स भाजतो म्हूण हांवें सगळें चिकन खिमा न्हू हांवें केलोलो खिमा हांवें
सगळें घालून दवरलें कांदो आनी ते सगळे मसाले घालून दवरलें. मागीर म्हाका सडनली रियलायज जालें की भाजपा जायना म्हूण कांय थोडे दीस. आतां हांवें कितें केलां, बेश्टो मसाला हांवें हाडिला, ग्रीन मसालो बेश्टो हाडिला आनी डायरेक्ट हांवें हितून घायला, डायरेक्ट कडायेन घायला आनी तितून हांवें ते बॉल्स करी ते भाशेन केल्या. डायरेक्ट हांवें तेश करून बॉल करी केल्या. हितून चोयल जाल्यार न्हू हितून हांवें फोंड बीन कांय मारलो ना, डायरेक्ट मसालो घायला आनी ती कोड केल्या. होल्ड इन द हँड. सो आतां कांय करपा मेळना. आयज ताका हांव आतां घरा कडेन दवरता, थोडे दीस चोयता. म्हाका दिसता एक येयलो म्हणटरी न्हू मागीर सेकेंडूय येतलो न्हू अशें म्हूण. पयले एक येता मागीर सेकेंड येता आनी ते कंटेजियसूय न्हू. आतां चोय आतां कितें कोता भुरगे. एंड यू हॅव टू कीप युअर हँड्स ऑल्सो क्लीन. यू मस्ट नॉट रब युअर आयज एवरी टायम. ताका सांगिलां हें पोतून थोडें हात लायनात म्हणून. म्हणल्यार खंय तो आयकोता, गोडे हें कोत्ताय. म्हाका स्वता ताका तें हें घात जाल्यार कोण जाणा. आनी सकाळीं उठोल तेन्ना न्हू ताका आख्खो दोळो सामको ओपनूच जायना जालो. तो रोवन उठोलो आयज सकाळीं आनी चोवपाक गेला रडपा लागलो. मम्मा आय कांट ओपन माय आय म्हणपा लागलो. म्हाका कितें दिसलें कितें इन्फेक्शन बीन अशें करून डस्टाचें बीन कित्याक काल आमी न्हू भायर सरलो न्हू आनी तो मुखार उबो आसलो बायकाचेर. काल ताका आमी ग्लासीस घालपाक इसोली. एक्चुली ल्हान भुरग्यां न्हू बायकाचेर बीन मुखार उबो जाल्यार तांकां घालपाकूच जाय कित्याक डस्ट सामको मुखार वचून येता. सदां घालतालो पूण तो काल इसरलो घालपाक. आतां हें मागीर तो म्हणटालो काल डस्ट गेलो म्हणून. म्हणल्यार तें डस्टार न्ही तें चोयल्यार दिसता डस्टार न्ही अशें करून. आनी डॉक्टराय गेलोलें म्हणल्यार डॉक्टरूय ना आयज, तो येतलो वेनसडे. सो आतां तेला कांय भाजपा मेळना म्हणून मागीर न्हू हांवें तेंच केलें. आनी आतां हांवें एक्चुली कोण येवपाचें आसलोलें आमगे घरा कडेन मेजरमेंट. हांवें ताका सांगिल्लें येयना पूण आयज कोण ल्हान भुरगीं येवपा आसलेलें मेजरमेंट टायम. तो येयनाका कित्याक तें मागीर कंटेजियस आसा मुखार आनी ते धाकली भुरग्यां रोखडें लागताय मागीर तें. आनी आहा आतां. आनी आयजूय दिसो आतां संडे अशें म्हूण कित्याक सगळीं घरा आहाय आयज. विली घरा आहा, बाबूय घरा आहा. आयज परतून संडे दिसता न्हू म्हाका. वॉट आर डुईंग प्लेइंग? Water in the bag. Don't play with water now, don't play with water. हांवें सकाळीं न्हू एक्चुली दाळ बीन केलोली, दाल केलोली आनी शीत केलोलें. बेश्टी सिंपल दाल केलोली आनी शीत केलोलें आनी बरें चिंतलोलें. आयज नुस्तें म्हाका आसना मंडे म्हूण. आनी हांव नुस्तें हाडपा सकयल गेलें चोवपाक गेल्यार म्हाका कोणानी कोण सांगलें नुस्तें खान आयज नाय म्हूण मंडे म्हूण. मागीर हांव थिंगसान येता आसतना इलो हिमू गेलेलें कितें कोतो काय म्हूण. मागीर ती मागीर बरें केलें काटलें सोले मसाले बीन कोन्न. आनी मागीर चोवपाक गेल्यार म्हाका आतां रियलायज जालें की म्हाका भयणीन फोन करून सांगिल्लें टायम भाजनाक बीन. आनी बिलबरागे मामीनूय सांगिल्लें म्हाका कांय तेला बीन भाजनाक म्हणून. म्हाका सद्दां तें कांय कोन्न न्हू मागीर तें बेगीन वयतलें रोखडें. पूण तो तेशें कोन्न आहा ओके आहा तेशें कोन्न बरो आहा. पूण हालीं तेगे म्हाका सद्दां मातशें अशें कोन्न हें जाता म्हूण ताका तें